सोशल वर्कर प्रभाव नायक हाणें एक दिगंबराचेर एक कमेंट केला सीएमाचे स्टेटमेंटाचेर ताचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? एक म्हणल्यार सांगपा म्हणल्यार बरें दिसता पळोवपाक की आमी आतां कंटिन्युअसली मडगांव कितें रॉंग जाता तेजेर आवाज करीत आशिल्ले टायम टू टायम एक इशू आमी सोडना. आज आमकां एक आमचे हे जे आमी करताले जे इश्यूज रेज करताले ताजेर सक्सेस आमकां आजून दिसून येता. कित्याक बीजेपी ओन केडर बीजेपीचेच केडर आज उलोवपाक लागल्या करप्शनाचेर आनी ते मडगांवचें कितें जायना निग्लेक्ट जाल्ले आहा तेजेर. सो हे आमकां आमचो सक्सेस म्हणपाक जाता. आतां जेन्ना बीजेपीचोच केडरांतलो प्रभाव हांणी हो स्टेटमेंट केल्लो आसा जाल्यार हाजेर दिसून येता की करप्शन जे चलता म्हणून जो चीफ मिनिस्टर सांगता ताणेच पयसले ह्या सगळ्या मंत्र्यांक आपल्या मांडेर बसोवन दवरले आहा आनी कसले करप्शनाचे उलयता. मुखार हेजेर दुसरेंय आमकां एक हें येता कितें म्हणटा एक आयडिया येता की जो मडगांवचो आमदार आनी मडगांवच्या आमदाराचे सपोर्टरी बी सांगतात की दिगंबर मंत्री जावपा आसा. सो हेजेर दिसून येता की हे करप्शन चार्ज जेन्ना तो करता जाल्यार ताका तो मंत्री करचोच ना. सो मडगांवकारान लास्ट मे जेन्ना चीफ मिनिस्टरांक आयिल्लो तेणी एक स्टेटमेंट घाल्लो हांगाच रेल्वे स्टेशना कडेन मडगांवकारांनी भिवपाची गरज ना. सो आतां परतून सांगता आमी मडगांवकारांनो तुमी भिवपाची गरज ना. तो तुमकां प्रेशरायज करता आपल्या वाटेन राव म्हण. सो भिवपाची गरज ना. तुमचें जें कितें सारकें आहा ते प्रमाणे तुमी तोंड ओपन करपाक सुरवात करपाक जाय आनी जे रॉंग जाता ते तुमी रेज करून ताकाय बी हें करपाक जाय की मडगांव कशे भाशेन निग्लेक्ट जाला कशे भाशेन मडगांव डिके जाता हें ताजे नदरे मुखार तुमी हाडून दिवपाक जाय.